MLA लॉज म्हाका लॉज हांव वोटर थिंगाचो हे आमचे वोटर आमचो गांवचो तो आमचो गांवचो MLA मोबिन गुदीन आमचो MLA तो पंचायत मिनिस्टर पूण तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक कांयच करना. आतां आमी मिनिस्टर न्हू आनी आमी MLA न्हू पूण तो आमचो कित्याक आमी वोट मारला न्हू ताका देखून म्हाका दिसता तेंच्या नांवान आमच्या पंचायत मिनिस्टराच्या नांवान आमकां एक लॉजूच अशी आनी आमी तुमकां सॉरी म्हणपाचें ह्या पासत कित्याक तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना आमच्या मिनिस्टराक लागून. तर आमच्या मिनिस्टराकूय बीन आयकून दिते की बाबा तूं पंचायत मिनिस्टर ही सर्वान पंचायत जी आहा हिंगा ज्यो वस्तू सारक्यो चलना कसल्याय कारणाक लागून आनी एक पावटी म्हणटा हांव ते कसलेय कारणां जावं पंचायत मिनिस्टर असो ते सॉल्व करपाक मुखार येवपाक जाय आसलो. आनी पंचायत मिनिस्टराक आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगपाक जाय न्हू कोर म्हणून. चीफ मिनिस्टरान एक बरीशी वस्त केल्या तुमकां खबर आहा न्हू तेज्या साखळे गांवाक जे 39A आहा ते रद्द केले सगळे. तो चीफ मिनिस्टर फकत सांखळेचो तुमचोय चीफ मिनिस्टर न्हू तो आमचोय चीफ मिनिस्टर न्हू सगळ्या गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हणटच हिंगाय बीन ते 39A जे लागू करून आनीक हे आतां लोदा प्रोजेक्ट जो मुखार वयता लोकांच्या भावनांचेर आड लोकांच्या तुमकां जें कितें जाय आनी तुमच्या अस्तित्वाचेर आड चिंतपाक जाय आसलें. आनी ह्या पासत आमी आतां पयस जावन मुद्दम तुमकां सांगपाक येयल्या की आमी चिखलेचे दाबोलीचे म्हणल्यार आख्खे गोंयचे म्हणपाक जाता तुमचे बराबर आहा ह्या तुमच्या झुजान आमी तुमचे बराबर उबे रावपाक आहा. 40 दिसांनी तरी आयज आमी येवन परतून तुमचे मुखार सांगता हें पयलीं आमी सांगलेलें आहा डेली आमच्या मिसान आमी तुमचे पासत मागता ओके सर्वान कारापूर लोकां पासत तुमकां जैत मेळय म्हूण आमी देवा कडेन सद्दां मागता मिसाक सकाळीं. तेंच मागणें घेवन आमी हिंगा आतां तुमचे मुखार तुमचे बराबरी थोडोसो वेळ सारपाक येयल्या आयज. आमची तरणाटी बीन आयिल्ली आहा चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब तांकांय मागता तुमकां 2 उतरां सांगपाक